सांकवाळी वाठारांत सेल्फ डिक्लेअर्ड आरटीआय एक्टिव्हिस्टाच्या नावार बेकायदेशीर हिल कटिंगान हात आशिल्ल्याचो आरोप आरटीआय एक्टिव्हिस्टाचे सांकवाळी कम्युनिदाद प्रेसिडेंट प्रताप माडोरकर हांणी केला। आमचेर चोर म्हणून आरोप करता, मात स्वता आपल्या आवयच्या नावान फेक डॉक्युमेंट्स तयार करून आपल्या घराक नंबर मेळयता। व्हड व्हड गाडयो आसा, बंगलो आसा, ते सगळे खंयच्यान येता असोय प्रश्न माडोरकर हांणी केला। दुसऱ्याबद्दल सोशल मीडियाचे चुकीचे व्हिडिओज घालतात, मात स्वता कितें वावर करता ते कोणाक सांगना, स्वताचे सत्य लिपोवन दवरता अशें सांकवाळेचे आदले सरपंच नारायण नायक हांचो आरोप। पंचायत सदस्यांक ब्लॅकमेल करून तांचे कडल्यान एका दिसान हाऊस नंबर मेळयला देखून सांकवाळेचे डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्लाय हांणी लेगीत ह्या आरटीआय एक्टिव्हिस्टाची टिका केल्या। आज प्रेस माध्यमा थ्रू हांव सांगपाक पळयता कितें पयर आमी एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी ते इन्स्पेक्शना उपरांत जे बेजीचेर आमकां कंप्लेन येयली ते बेजीचेर आमी इन्स्पेक्शन केल्लें हिल कटिंगाचें। कितें लास्ट असेंब्ली आमचे ऑनरेबल सीमान सुद्दां सांगलेलें की हिल कटिंग खंय जाता सडनली इन्फॉर्म करपाचें सर्टन ऑथॉरिटीक आनी पर्सनली पंचायत सुद्दां तेचेर एक्शन घेवपाचें आनी नाल्यार तलाटीक इन्फॉर्म करपाचें खंय कितें जाता। कितें इट्स आवर ड्युटी, फाल्यां कितें जालें आमचेर नाका, कितें एट लास्ट सगळे पंचायतीचेर येता। तुमकां खबर आसतलो वायनाडान जे इश्यू जाल्ले इतले व्हडले रातचे कितले लोक आयज दीस पयलीं फाल्यांचे दीस ना ते तशें इतले व्हडले इन्सिडंट जाल्ले तसले आमकां आमच्या गांवांत जाल्ले नाका आनी आमच्या पंचायतीचेर ब्लेम येयल्ले नाका। आमी आमकां जेन्ना कंप्लेन येयल्ले आमी एक्शन ते स्पॉटाचेर गेल्ले, आमी इन्स्पेक्शन केलें, आमी सांगलें सुद्दां जे कंप्लेन तेणी सुद्दां सांगलें की प्रेसाक सांगलें की सपोज एक्शन घेयना 15 दिसा भितर देन यू विल गो टू कोर्ट वा सादारण एक्शन। आनी आमी सुद्दां ताका एश्युरन्स दिल्ले कंप्लेनाक की आमी जे एक्शन घेवपाचें आमी फुडें घेतलो। पण जेन्ना काल जेणी जे कंप्लेनान मिडिया थ्रू फेसबूक थ्रू कितें मिडिया थ्रू एक केल्ले तेणी सांगपाक लागलो तो तर येवंकूच ना, तेकाय आमी लेटर धाडले, तो एक्चुअली तो सांगता हाजे हिशोबान तो सायटीर कितें येवना। सपोज तूं ना, तूं फकत प्रेसाचेर उलयता, आपले फेसबूक ऑन करपाचें आनी कॅमेरा ऑन करपाचें आनी डावनलोड करपाचें हें उरलां तुका, तूं यो मरे सायटीचेर कितें येयना, तुका गट्स जाल्यार येवपा जाय, तुवें करूं ना थिंगा आमकां सांगपा जाय न्हू, तुकाय लेटर धाडलेलें मरे, तूं येवपा जाय आशिल्लें। हांव कितें सांगपाक पळयता, हे जे तूं आरटीआय म्हणून तुका डिक्लेअर केल्लें, तुका आरटीआय म्हणून कोणी डिक्लेअर करूं ना, तूं जे करता पळय लोकांचे पयशे लुट्टा, तूं आरटीआय एक्टिव्हिस्ट न्हू, तूं लोकांचे लुट्टा। कितें म्हणून सांगता लुट्टा म्हणून? हांव 2017 हांव सरपंच जाल्लो, 2017 फर्स्ट टायम जाल्लो, तेन्ना हांवें जेन्ना एंट्री मारले आनी हेजे पयलीं हांव पळयतालो जेन्ना रमाकांत सरपंच आशिल्लो पळय तेजेर तो भरपूर एलिगेशन करतालो, रमाकांत बरकर तशें केला, चोरी केला, हे केला, सगळें एलिगेशन। आनी जेन्ना हांवें पंचायतीन एंट्री मारल्या सरपंच म्हणून खुर्चेर जेन्ना बसलो पळय हांवें पळयलें की हेजे भरपूर आरटीआय इन्फॉर्मेशन मागतालो। आनी आमचे स्टाफ आहा पळय तीन स्टाफ कितें आशिल्ले, 3 का 4 स्टाफ आशिल्ले, फकत हेच कामाक लागून उरताले आमचे पंचायत स्टाफूच, हेगेलें काम करपा लागून, हेगे आरटीआय काडपाक आमचे लोकांचे गरीब लोकांचे पंचायत आमचे इतले व्हडले पॉप्युलेशन अरावंड समथींग 14,000 वोटर्स आनी 30,000 पॉप्युलेशन आमचे सांकवाल विलेज, इतले पॉप्युलेशन हँडल करपाक आमचे पंचायत फकत 4 स्टाफ आशिल्ले आनी 1-2 स्टाफ हेजे आरटीआय काडपाकूच, आनी आरटीआय दिना जाल्यार फुडें अपील करपाचें, तेका लागून आनी पयशे खर्च करपाचे, हेच काम करून। पण हांव कित्याक लागून उलयलें खबर आहा, आरटीआय तुवें कितले घेतल्या पळय, कितें तरी एक्शन घेयला, कितें तरी एक्शन तुवें गांवां लागून कितें बरेंपण केलां, कांय करूं ना तेणें, फकत आपले बोर्स भरला तेणें, ओपनली सांगता फकत आपले बोर्स भरला तेणें कितें केलें गांवां लागून। तेजे उपरांत हांवें तेजे एक व्हिडिओ केल्लो, हांव जेन्ना सरपंच तेन्ना वयलो MVR तो आमच्या MS कॉलेजी कडेन येवन तो व्हडलो पेपर दाखोवन तेणें हे काडले, व्हिडिओ काडलेले, आनी सगळे इतले फ्लॅट्स येयला, 2,000 फ्लॅट्स येयला, 2,500 फ्लॅट्स येयला। अरे तूं कितें केलें तुवें ते आरटीआय मागून सगळे भितर मरे, तूं आपलें काम केलें, आपले पयशे भितर मारले बिल्डरा कडल्यान, घेतले भितर आनी बसले घरा कडेन, कितें तरी एक्शन घेतलें तेंचेर तुवें? हांव येवचे पयलीं दिल्ले कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस, कितें एक्शन घेतलें तुवें? MVR आसा थिंगा, पुरवंदरा आसा, इतले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट अरावंड 3,000 फ्लॅट्स येयला, तूं फकत लोकांक दाखोवपा लागून व्हडले व्हिडिओ करता आनी आपल्याक मागीर तेंच्या वांगडा सेटींग करपाचें। अरे हांव तुका ओपनली सांगता, बिल्डर्स येता आमचे फुडें, बिल्डराक एक दुसरे बिल्डर तेका सांग पयलीसून तेका मेळ, जे तेच्या मिसिसाच्या नांवार एक शॉप आसा जे दत्ता श्री दत्ता साई सुपर मार्केट आनी तेका हाऊस नंबर दिल्लो आसा 278/15(a). आतां हो हाऊस नंबर जे एप्लिकेशन ते हाऊस नंबर घेवपाक एप्लिकेशन दिलां तें 27 मे 2027 आनी हाऊस नंबर अलॉट केला 27 मे 2017।
आतां फाटीं एक तेका व्हिडिओ पळयला, एक रातीन मेळटा, एक हेण मेळटा, जायते ताणें स्टेटमेंट केले. पूण एज पर ह्या हेजे प्रमाणे ज्या दीस ताणें एप्लिकेशन दिलां त्या दीस म्हणजे तेजी मिसेसान ज्या दीस एप्लिकेशन केला त्याच दीस ताका हाऊस नंबर अलॉट केला आनी वयल्यान थंय रेजोल्युशन नंबर घातला. आतां हांव म्हणटा आयज एप्लिकेशन दिताना आयजूच समज हाऊस नंबर समज इशू जाता जाल्यार ही मिटींग जाली केन्ना आनी केन्ना रेजोल्युशन हें घेतलें, हितूंक आतां संशोधन हो एक व्हडलो विशय आसा. तशेंच हांवें PDAकूय हें घातलेली कंप्लेन त्या शॉपाचेर. PDAन इन्स्पेक्शन काडलें, पयलीं इन्स्पेक्शन काडलें 4/9/2023. जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक गेले म्हाकाय आपयलेलो, 2 जाण ऑफिसर PDAंतल्यान येयले. त्या दीस ताणें इन्स्पेक्शन करपाक दिवना. तेजे उपरांत परत आनी एक इन्स्पेक्शन काडलें PDAन त्याच सेम शॉपाचेर 20/10/2023. त्यावेळी दिसता ताणें PDA हांकां इन्स्पेक्शन करपाक दिवना. पयल्या तांकां धमकी दिली ताणें, तुमी सायडी वयता आपूण तुमचें हें घालतलो, ट्रेसपास घालतलो, हें तें अशें करून ताणें त्या दीस धमकी दिली. तेजे उपरांत आतां PDAन कितें केलां, 31/10/2023 पंचायतीक तेणें लेटर बरयलां जॉयंट इन्स्पेक्शन तुमी काडा म्हणून, जें आयज मेरेन जावना. आतां म्हाका हे केसीचेर म्हाका दिसता म्हाका हांगच्यान कांय न्याय मेळना जाल्यार म्हागे लास्ट हें उरलें तें कोर्टांत वचपाचें आनी हांव तें वयतलो म्हाका वचपा जाल्यार. दुसरो तो आतां कितें म्हणटा, आतां काल जी एक म्हणजे पयर एक तेणें ब्रदर बाबान बीन एक तेजें हें दिलें आपल्याची हें डिफेम करपाक तुमी हें केलें तें केलें तें केलें, मिडियान आपल्या म्हणटा तो बायट घेवना आनी कुत्रे हें तें जायतें म्हणलें तेणें. आतां म्हाका ताका विचारपाचें आसा, तो घरा कडेन बसोन आतां कितलीं वर्सां जालीं आमचेर व्हिडिओ घालता. तेणें आमचें स्पश्टीकरण केन्ना विचारलां तेणें? तो आतां मिडिया सांगता न्हू आपली बायट घेवपाक जाय, हें घेवपाक जाय, तें घेवपाक जाय. आतां तो घरा बसून आमचे व्हिडिओ घालता. तेणें आमकां विचारलां बाबा तो घालचे पयलीं आमचे कडल्यान तेणें स्पश्टीकरण केन्ना घेतलां सांगचे पयलीं? की लोकांनी शेअर होल्डरांनी सांगलां की ही कमिटी वन ऑफ द बेस्ट कमिटी आनी तेंच्यांनी एप्रिशिएट केल्लें आसा आमचें काम. फर्स्ट टायम कोमुलकादीन न बॉब मारता 64 घरां जी इलिगली जाल्ली ती मोडली. हो फक्त बॉब मारपाक आनी व्हिडिओ काडपाकूच उरलो, तेच्या भायर तेणी केन्ना कसलें बरें कार्य केल्लें ना. आतां दुसरी गोश्ट आतां हांव तुमकां सांगता की जे तेणी घराक हाऊस नंबर मागलेलो तो हाऊस नंबर आसा 278/114. हांव हे सगळे डॉक्युमेंटाच्या आधाराचेर उलयतां, तोंडांतल्यो खबऱ्यो आनी फुगड्यो नाका आमकां. सो तें करतना तेणी एक NOC दिल्ली, जो मनीस जेका तेणी जागो विकला म्हणटा तो तेका एक NOC दिल्ली आनी तेचेर बरयलां हाऊस टॅक्स ऑफ द पार्ट ऑफ द हाऊस. लक्षात दवरात, हाऊस टॅक्स ऑफ द पार्ट ऑफ द हाऊस बेरिंग हाऊस नंबर 278/14. तो पार्ट ऑफ द हाऊस आतां दिता तेका. सो तितूर कितें म्हटलां, एज द सेड प्रॉपर्टी इज ओन्ड बाय हिम वायड मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टँडींग डेटेड. आपणाक ही प्रॉपर्टी MOUच्या अंडर आसा आनी ती आपूण आतां दुसऱ्याक दिता आनी त्या प्रमाणे आपूण NOC दिता. नाव फुडें तें हांव तुमकां फुडें सांगलां कित्याक चड खूब सांगलां, संक्षिप्त सांगता. हाऊस बेरिंग नंबर 278/114 ट्रान्सफर कोणाच्या नांवार करता, इन द नेम ऑफ माय आवर मदर. लक्ष दिवन आयकात आनी लोकांकूय सांगता लक्षण, मिस्टर इराप्पा शिवप्पा दोड्डामणी. तो लोकांक जे सांगता ही तुजी आवय, अशी तुजी आवय कितली आसली तर हें आतां पब्लिकली विचारता. हो विचारपाचो प्रश्न न्हू म्हणून हांवें एवॉयड केल्लें गेले फावट. तो लोकांचे जे एप्लिकेशनांनी चुको काडटा त्यो हांव आतां दाखोवन दिता. हाऊस बेरिंग नंबर 278/114 इन द नेम ऑफ माय आवर मदर मिस्टर इराप्पा शिवप्पा दोड्डामणी. तूं कोणाचो पुत्र? तूं दुसऱ्यांक भायलें म्हणटा म्हणजे तूं खंयचो रे? इराप्पा दोड्डामणी आमच्या गोंयांत कोणाचें नांव ना, इतलें तरी हांव जाणा. दुसरें तेज्या फुड्यान तेणी एक MOU केल्लो आसा आनी तो MOU जर पळोवंक वचत जाल्यार तेणी फाल्सिफिकेशन कशी केला ही तुमकां आतां हें ते दीस म्हाका प्रश्न येवंक ना, आयज तेणी टायम हाडून दिला. इन द सेड प्रॉपर्टी देर एक्झिस्ट अ स्ट्रक्चर मुणकारियल हाऊस बेरिंग नंबर 278/114. तुमी जर आतां तो प्लॅन पळयशात तेणी अटॅच केला तो प्लॅनूय हाडलाय आनी तुमकां बऱ्याक पडटलो. तो हो प्लॅन आनी रेड मार्क केला आनी ब्लू मार्क केला, हे 2 प्रॉपर्टी आसा. तेणी 278/14 हाऊस टॅक्स मागला पार्ट ऑफ द हाऊस मुणकारियल हाऊस, नॉट ए हाऊस, मुणकारियल हाऊस. खंयची एजन्सी येवन थंय इन्व्हेस्टिगेशन करचें, मुणकारियल हाऊस आसा जाल्यार हांव कितेंय पिड्ड्यार जावपाक तयार आसा आनी कसलीय सजा भोगपाक तयार आसा. तेणी मागला 14 प्लॉट नंबर 14 हाऊस टॅक्स मागला आनी दिला खंय वयर दोंगरार व्हरून ताका बसयला. कारण ताका तो दोंगर फोडपाचो आसलो, तो दोंगर फोडटा आनी यूज करून ताका तेणी कोणाक विकलेले ते सुद्दां त्या लोकांनी पयशे परत गेले. हे भानगडीचे आमकां प्लॉट नाका म्हण
मुणकारियल हाऊस नंबर हे जाल्यार तेणी 9 लाखांक घेतला. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो कोणाक शिकयता? तो शिकयता एप्लिकेशन कशी करची आनी कितें करचें. आतां नारायणान सांगला तेच पान तो लोकांच्या नांवान बॉब मारता, तुमकां एके राती भितर मेळटा म्हणून. अरे तुका त्याच दिसा एप्लिकेशन दिवन त्याच दिसा कशें मेळ्ळें म्हणजे तूं एक्सटॉर्जन करता.